कमिटी कडेन आमची हालींच मिटींग जाल्ली, आतां परती एकदां मिटींग जातली, आमी तेंच्या कडेन डिस्कस करतले कशें कितें करपाचें, कित्याक आमी एक पॉलिटिकल पार्टी आसा आनी आमी इलेक्शन काय बॉयकॉट करपाक शकना, कित्याक हे जर जेंच्यांनी आमकां त्रास दिला, जे आमचे आयकना, हे सिस्टमान रावन तांकां सिस्टमांच्यान भायर काडीत जाल्यार तेजो खंय तरी इफेक्ट पडटलो. आमच्या सायडींच्यान आमचे कितें विचार आहा ते आमी कमिटी फुड्यान मांडटले आनी मागीरूच कितें आहा डिसिजन ते घेतले. पूण आमी तरी इलेक्शन बॉयकॉट करपाक शकना कित्याक वी आर पॉलिटिकल पार्टी. इलेक्शन ना पळय कितपत आतां पॉसिबल कितें आहा, आतां तेंचे ऑर्गनायजेशन कितलें स्ट्रॉंग आसा, ते खंयच्या कितले लोक तेंच्या वांगडा आसा, नाजाल्यार ते कितल्या लोकांक ते कन्विन्स करपाक ते सक्सेस जाले तेंचेर आसा. आनी तेंच्या मिटिंगेंचे कितें आमी काय एवरीडे अपडेट घेत नासता, ते तेंच्या कडेन डेटा आसतलो. बट तेंच्या कडेन सविस्तर जेन्ना ते कमिटी कडेन बसतले, तेंच्या कडेन उलयतले, तेंच्या कडेन आनी चड डिटेलान उलयतले, तेन्नाच आमकां कळटलें की हे खंयच्या लेवलाचेर इफेक्ट जावपाक शकता, ते बॉयकॉट जातले काय ना, कितें आहा तें खबर ना. पूण कितें स्टेटमेंट आसा तुमी सांगला म्हणून, कित्याक हांवूय आतां 2-3 दीस बिजी आसलो, सो म्हाकाय ते स्टेटमेंट एक्चुअल पळोवपाक मेळोंक ना. नाही पण ते सपोर्ट करता तेंच्यानी बॉयकॉट करप ना, तेच सांगता कितें ते आतां हांव तुका स्टेटमेंट दिवपाक शकना, कित्याक आमची अजून कमिटीची मिटींग जावना, की लास्ट टायम आमचे भुरगे वचून तेंच्या कमिटी कडेन मेळ्ळे, त्या नंतर आमची प्रेस कॉन्फरन्स जातली. सो आमी परते आतां मेळटले तांकां, आयज काय मेळपाक आमकां चान्स ना, कित्याक आयज ऑलरेडी आमचें शेड्यूल टायट आसा. सो आमी तांकां मेळटले, तांकां मेळ्ळ्या उपरांत फाल्यां परवा बेगीनूच आमी मिटींग घेवन मेळोन तांकां मागीर आमी कितें आहा तें तुमकां ब्रीफ करतले. बट यू वील कन्विन्स देम? कन्विन्स म्हणजे कशें आसा, आमी पॉलिटिकल पार्टीन आमी बॉयकॉट करपाचे हितून आमी आसूच शकना फेवरान, कित्याक कोणी आमकां पिशें म्हणटले. सो आमच्या सायडींच्यान कितें आहा तें आमी तांकां कन्विन्स करतले, मागीर फुडें तेंचें डिसिजन आसतलें कितें करपाचें. एसटी रिजर्वेशन बॉयकॉट करपाचो तेंचो मना विचार कित्याक येयलो हो पयलो क्वेश्चन जावपाक जाय. बॉयकॉट करपाक ते आपल्याच्या हक्का लागून झगडटाले आनी त्या सरकारा लागून झगडटाले. सरकार कोणाचो? बीजेपीचो आनी पयलो काँग्रेसीचो आसलो. ओके, सो आतां सरकार तांकां तर हें दिना, तांकां रिजर्वेशन दिना, ते म्हणटात बॉयकॉट करतलो. आतां बॉयकॉट करपा म्हळ्यार ते आतां सद्याक आतां ऑपोजिशन आहा, ते आतां ते पार्टी सपोर्ट करपा ना, हेजो मिनींग हो आहा. आतां तुमी वोट मारनासतना तर रावले जाल्यार इट मिन्स तुमी तांकांच वोट मारलो, कित्याक तुमी ऑपोजिशनाक वोट मारपाचो. तो ऑपोजिशनाक तुमचो वोट पडपा आसलेलो, तो ऑपोजिशनाक वोट पडपा ना, तुमचो वोट बीजेपीकूच पडलेल्या भाशेन जालो, हेजो मिनींग हो. सो तुमी म्हणटा की तेंच्यांनी बॉयकॉट करचें न्हू इलेक्शन? ना बॉयकॉट करप म्हणल्यार तांकां फायदो असो बॉयकॉट करचें न्हू, कित्याक तांकां हारोवपाक जाय आनी मागीर रिजर्वेशनां झगडपा जाय, झगड घेवपाकूच जाय. बॉयकॉट करप म्हणल्यार तांकां फेवर करप. एक तरी गजाल आसा, पार्टी ग्रो जातली आनी जो इफेक्ट आसा